This ambulance vehicle was we had procured, we had got it through MP funds through the kind efforts of Benali MLA Chachil Alamo. So दोन वर्स सुमार जाली ही एम्बुलन्स आमकां हँडओवर केल्ली थ्रू द कलेक्टर MP funds. But ती आमकोडे because of expenses we had estimated about 10 lakhs of operational cost. आमकां फंड्स नासले, पंचायत इज अ पुअर पंचायत, आमकां ते कोणेय फंड्स दिवं न्हय ती ऑपरेशनलायज करपाक. आनी 2 वर्स देखून ती थिंगा आसली, मेंटेनन्सा लागून प्रॉब्लम जातालो. मागीर आमी गव्हर्मेंटा बरयल्लें कलेक्टरा तुमी टेक ओवर करात, ती ना जाल्यार डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसाक तुमी हँडओवर करची म्हूण. मागीर ती तशी आसली. मागीर आमी आतां आमकां रिक्वेस्ट येयली डॉक्टर आयरा फ्रॉम हॉस्पिटल दॅट if you can hand over this ambulance ते कोविड पेशंटा लागून. तेन्ना ही मेसेज आमी सगळ्या मेंबर्सांक सर्क्युलेट केली आनी सगळे मेंबर्स फेवर आहले कित्याक मेंटेन व्हेहिकल बेस्ट उरता आनी ती रनिंग कंडिशनां उरतो म्हूण. मागीर तेमी कितें केलें, कलेक्टर सेम टायम कलेक्टर ऑल्सो सेंट अस अ रेक्विजिशन, डायरेक्ट रेक्विजिशन ऑर्डर टू रिलीज द व्हेहिकल. ही बरी कोते आहा, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, ही व्हेहिकल बरी आसतली, रनिंग कंडिशनां उरतली आनी कोविड टायमार यूज जाता म्हूण. आनी करमणे पंचायतान आनी करमणे गांवच्या लोकांक कितें तरी एक कॉन्ट्रिब्युशन केलें म्हूण हांव समजता एक बरी गोत. कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन ह्यो एम्बुलन्स शॉर्ट आसली आनी ही आमगेली यूज जाता म्हूण हांव सगळ्या गांवच्या लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा आनीक मेंबर्सांकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव समजता ही आमची एम्बुलन्स ताका पेशंटाक बऱ्या पडटा. We read about the Karmana people's gesture to offer their village ambulance for any COVID related work, and of course we jumped at this idea and we requested the collector to release this vehicle for our use. So we are very happy with their noble gesture of offering what was theirs to us for COVID related work. Thank you. We thank the Sarpanch for all his efforts to do all the legal and the legal work to hand over this ambulance to us. Fortunately, we were able to get a driver who offered these services to drive the vehicle.